हॅलो एवरीवन, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. आयज खूब दिसांनी हांव तुमच्या वांगडा एक वेज रेसिपी घेवन येयला, ती म्हटल्यार मशरूम चिली फ्राय. चला तर रेसिपी पळोवया. तेज्या खातीर हांवें मशरूम कट करून बऱ्यो धुवन घेतल्या, 250 ग्रॅम्स मशरूम. आनी आतां हांवें हे घेतल्या 2 कांदे रफली चॉप केल्या, आनी हे टोमाट 2 टोमाटां, एक आलें 1 इंच आलें आनी 7 ते 8 लसूण, 4 ग्रीन चिलीज आनी वली कोथमीर. ही हांवें जिंजर गार्लीक पेस्ट अशी हांव वाटून घेता. तुमी जाय जाल्यार ग्रायंडरान सुद्दां ग्रायंड करपा जाता, मिक्सरानूय बी. अशी हातीन करतकीर तेजी टेस्ट बरी येता. सो हांव हें सगळें घालून हेजी एक पेस्ट तयार करता. आनी आतां हांवें 2 टेबलस्पून तेल घेतलां आनी हे थोडे खडे मसाले घेतल्या. आतां हे हांव सगळे तेलान घालून घेता खडे मसाले, आनी मागीर ही हांव वाटलेली हांवें पेस्ट घालता आनी बरें मातशें तेलान फ्राय करता. आनी मागीर घालता हो कांदो आनी बरें भाजून घेता. कांदो पळयात गोल्डन ब्रावन भाजला हांवें. कांदो बरो भाजतकीर हांव घालता आतां टोमाट आनी तेंय बीन बरें सॉफ्ट जायसर हांव भाजून घेता. पळयात टोमाट सॉफ्ट जाला. आतां हांव घालता 1 टीस्पून हळदीचो पावडर, 1 टीस्पून मिरचेचो पावडर आनी 1 टीस्पून हांव घालून घेता हो गोवन गरम मसाला आनी मीठ. आनी हें बरें मिक्स करून घेता आनी 1/2 कप उदक घालून हें बरें मिक्स करून घेता. आनी आतां हांव ह्यो घालता कट केल्ल्यो मशरूम आनी मिक्स करून घेता. आमचे मशरूम जाता म्हणल्यार तुमी मातसो म्हाजो चॅनल सबस्क्रायब करा आनी हांव हांगा घालता ही वली कोथमीर आनी लायक करा, शेअर करात. हे 20 मिनटां कूक करात आनी आमची मशरूम चिली तयार आसा. तुमी जेन्ना वेज आसता तेन्ना ही डेफिनेटली ट्राय करून पळयात, तुमकां आवडटली आनी इजी रेसिपी. आनी म्हाजी रेसिपी कशी जाल्या हें कमेंट करून नक्की सांगात. आनी अशेंच तुमकां नवीन नवीन रेसिपीज घेवन मेळटा. टील देन बाय बाय. थँक यू फॉर वॉचिंग. देव बरें करूं.